एक गुल्ला फोड़ एक नमस्कार। आयज जशे आमचे झेडपी आणि साऊथ गोवाचे उपाध्यक्ष झेडपीचो सिद्धार्थ बाब गांव देसाय, तसेच आमचे गांवची सरपंच कविताबाई देसाय, तसोच डेप्युटी सरपंच प्रमोद बाब देसाय, तसेच पर्वताचो प्रेसिडेंट आमचो शशांक बाब, हे सातरीचो देवस्थानाचो प्रेसिडेंट बाब परेश, हांगा आमचे वडील आमचे शंभू बाब, आमचो वडील, सगळे वडील, तसेच हांगा सगळे जाणटेले आणि सगळे आमचे बरे मागपी, तसेच ह्या वाठाराचे आज वर्धापन दिनाचे निमित्तान जमलेले सगळे हांगा म्हाका भावान दवरलेले। म्हाका सिद्धार्थ बाबान सांगला आणि झेडपीचे अंडर आता म्हाका 4 वर्सां जाली, ऑलमोस्ट पांचवे काल जाली आणि 5वें वर्स चालू जाला आणि हे काम करता तेन्ना वेगळे वेगळे विशयाचे सिद्धार्थ बाबा पयलीं सांगले की लोकांक दिसता तशी आमी कामां करपाक जाय। बाकीचे म्हणटा आमदार हे रस्ते बाकीचे ते केले म्हण जाता, पण ह्यो गोष्टी सिद्धार्थ बाबा सांगलेले की गटर बटर सगळे कांयच करपाचें ना आणि आमी करता ते 4 लोकांक कितें तरी सुविधा करून परमनंट दिवपाचे हे संकल्पना पयलींच दवरलेली, नाल्यार आमी पयला की झेडपी गटर करता हे काय व्हॅल्यू ना। सो आज सिद्धार्थ बाबान हे फुडें वयतना हे मतदारसंघान जे आमचे 3 भाग येता, एक पंचायत जी म्हाका लागना आवेडे पंचायत आणि शेल्डे पंचायत आसोळडे पंचायतीन, हितून बरीचशी कामां वांगडा मेळून तेणी आमी केल्ली आसा आणि सिद्धार्थान तशेंच फुडें वयल्लें आसा। हांव ताका शाबासकी दिता, कित्याक जशें हांवें सांगलां की आज जेन्ना कामां करता सगळे जर वांगडा रावले, जर सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच आमी सगळे कामां लोकांक बरें पडटा। सो आज हो विशय म्हाका दिसता खूब वर्साचो विशय आसा। हांगा कंपाऊंड पयलीं आशिल्लो ताका आतां पेवर्स आनी शेड घातल्या, फुडें हांगा रस्तो एक अप्रोच जावपाचो आहा। आतांच आमी सगळ्यांक सांगला की रस्तो करपाक जाय रोखडे आमी करूं शकता, गांवच्या कडेन मागपाक जाय, कित्याक आज हे सगळी गोश्टी करता तेन्ना हे नाके पुरुष म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक भावार्थी आणि पूर्वजाचे एक म्हाका दिसता दायज सांबाळून दवरलेलें आसा आणि फुडली पिढी ती सांबाळटा। आतांच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय आणि आता भुरग्यांक जेन्ना हे खरी सुविधा जर आमी केल्यो जाल्यार फुडें बरे भशेन व्हरतले। सो तेन्ना परतून एकदा हांव सिद्धार्थ बाबाक शाबासकी दिता। 4 वर्सां कंप्लीट जाल्या, 5 वर्स चालू आहा। बरी कामां झेडपी अंडर जी आमी पयलीं चिंतलेली की लोकांक अर्पण करपाची दिसपाची कामां, ही कामां तेणी घेतलेली आसा आणि हेजे फुडें जी 8-7-8 कामां हे 1 वर्सा भितर खूब कडेन आमी आमच्या मतदारसंघान आमी कामां करतले आणि हेच खातीर जे आज गांवचे सरपंच डेप्युटी सरपंच आणि सगळे लोक आसा तांकां हांव सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करता। आयज आमचे शेल्डे नाकेपुरुष मठा कडेन आमी जिल्हा पंचायतींतल्यान हे ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा, शेड प्लस पेवर्स। आमचे हांगा कितलेशे धार्मीक काम जाताले, आयज तसोच आमचो वर्धापन दिवस मठाचो म्हणटकीर आयज कितलेशेच वर्स जाली आमची गांवकारांची आमची मागणी आसली की हांगा जे शेड आमचे वर्धापन दिवस जाले नाल्यार आनी कितें आसत जाल्यार आमकां माटोव घालपा पडटालो आणि जे पावस गेले म्हणटकीर हांगा सगळी तण जावन ते प्रत्येक खेपे निवळ करपा पडटाले, म्हणटकीर ती समस्या परत जाताली म्हणून आमच्या गांवकारांनी आमची सगळी लोकांनी आमच्या आमदारा कडेन आनी आमचे कडेन मांडली ती। आनीक आमदारान आमच्या त्याच टायमार आमकां सांगलें की हें काम कशें घेवपा मेळटलें ते तेणें विचार केलो आनी म्हाकाय सांगलें की हें काम जिल्हा पंचायती अंडर घेवपा मेळटा जाल्यार घे म्हणून। आनी म्हाका दिसता आयज म्हाका उमेद जाता की हें काम आमी जितली आमदारान सांगलें आमी सांगलें त्या प्रमाणे कमीत कमी काळा भितर आमी हें बेगीनच कंप्लीट केल्लें आसा। आनी एक उमेद जाता की आयज वर्धापन दिवस तेजे पयलीं करून दितले अशें म्हणून सांगलें आनी त्या उतराक आमी आमदारान आनी आमी आज पंचायत सगळी आसा, आमची सरपंच आसा, तेमी सगळ्यांनी मेळून आज हे सहकार्य केलें। आमचे हांगा आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात, पर्वतार आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात शशांक, आमचे परेश बाब आसात,
सरपंच आमची कविता गांवस आसा, ही सगळी आसा, तेंचे सगळ्याचे सहकार्यान हे आयज काम पूर्ण जाल्लें आसा. सगळे वाठाराचे आमचे सगळ्याचे लोकांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, आमच्या सगळ्याचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे काम करता आसतना खंय तरी आमकां सगळ्याचो हातभार लागलो म्हणून आज हे म्हाका सुंदर काम आमचे टायमार आमी कंप्लीट करून दिवपा पावले. आनीक त्याच परीन आमचे कॉन्ट्रॅक्टर मयूर बाब हेणे बरें आपल्या दीस रात लागून मागीर हें काम आमकां टायमार जावपा जाय आसलें म्हणटा ते टायमाचें भान दवरून तेणें हें काम कंप्लीट करून लोकांक आज दिल्लें आसा. त्या खातीर सगळ्याचे आमचे आमदाराचे आमचे देव बरें करूं म्हणटा पयलीं, कित्याक तेणें म्हाका प्रत्येक खेपे म्हाका दिसता आयज जितलें आमच्या जिल्हा पंचायतीतलें काम जालां तेजें सहकार्य आयज म्हाका पूर्णपणे आसा म्हणून हांव इतली कामी करपा पावता आनी तेजें गायडन्स आसा म्हणून इतली काम करपा पावता. फुडें कामां कितलीशीं 10 कामां सुमार आमचे टेंडर जाल्ली आसा ती करतली आनी त्याच प्रमाणे आमदारान त्या कामाचें निरीक्षण सदांच तो दवरता आनी म्हाका गायड करता. म्हणून आयज तेंचे हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांचे सरपंच आनी सगळे वडील आमचे आसात सगळ्याचे देव बरें करूं म्हणटा ह्या कामाक सहकार्य जालें म्हणून.